नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघाच्या गणेमरड या वाठारांक भितर आसा. ज्या रस्त्याची परिस्थिती आमी कालच तुमकां दाखयल्ली इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आनी कशी पद्दतीन रस्त्याची वाताहत जाला, कशी पद्दतीन हांगा विल्हेवाट लागला आनी केदी मोठी फोंडकुलां ह्या रस्त्यार पडल्या हें दाखयल्लें. आयज तुमी पळयतात निलेश काब्राल स्वता कुडचड मतदारसंघाचो आमदार ह्या रस्त्याची पाहणी केल्ली आसा आनी जे खड्डे पडलेले आसा तितूंक आतां कवरींग घालून तो रस्तो आतां पूर्ण करपाक येयल्लो आसा, लेवल करपाक येयल्लो आसा. आमी हेजी पयलीं सांगलें आसा, हांगा विश्वेश देसाय म्हणून तो आसा. हेका जर आमी केन्ना सांगताले जाल्यार तो हांगा रस्त्याक रोखडो फोंडकुलां जी आसा ती पुरयतालो. पूण एक म्हयनो जालो ही फोंडकुलां परत एकदां वयर सरली आसा. लोकांक ह्या सायडीच्यान जे कोण वयता वयता तांकां मोठे त्रास जातालो आनी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी काल परत एकदां आवाज केल्लो आनी ह्या रस्त्याचें काम जावपाक जाय, लोकांक राहत मेळपाक जाय हें मागलें. आनी आयज स्वता निलेश काब्राल ह्या वाठारांक भितर आसा. खड्ड्याची पाहणी केल्ली आसा आनी गटार जे आसा तेवूय काडला, तेवूय पयल्ले आसा. आनीक हांगा कवरींग घालून रस्तो हो खंय तरी खड्डे बुजोवपाचें कामूय हांगा चल्लेलें आसा. म्हणटनीक आमी जेन्ना सांगतात, आमी जेन्ना आवाज करतात तेन्नाच खंय तरी हांगा लोकांक ही राहत मेळटा. अशे पद्दतीन खड्डे जी आसा ते पुरयले वयता. सिवरेजीचें काम जे पद्दतीन चल्लेलें तें काम जर पळयत जाल्यार मोठे मोठे खड्डे ह्या रस्त्यार पडले. आनीक मोस्टली आमी म्हणटात की गणेमरड जर वाठारांत वचत जाल्यार ह्या रस्त्याची परिस्थिती कितें दाखयली, वारंवार दाखयली. आमी परत एकदां विश्वेशाक थँक्यू म्हणटा, कारण विश्वेश जो आसा हो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून काम करता, जे खड्डे बुजोवपाचें काम करता. हेका जेन्ना सांगलें तेन्ना तो करतात आनी आयज सुद्दां परत एकदां काम सुरू जाल्लें आसा. आमदाराचें परत एकदां कुडचड मतदारसंघाचे आमदार जो आसा डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत तेणे फुडाकार घेतलो आसा. पूण अशी जेन्ना जाता, लोकांक जेन्ना त्रास जाता तेन्ना जाता तितले बेगीन हेजेर कवरींग पडपाक जाय आसलें आनीक फातर घालून तें पुरोवपाक जाय आसलें. पूण लेट जालो देर पूण आमी म्हणटात पळय की टायम जरी लागलो तरी कामाची सुरवात जी आसा ती जाल्ली आसा आनी लोकांक ही राहत ही आतां मेळ्ळी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.